गेल्ले जाल्यार आयज वट्टी काय बरे माझ्या वांगडा आसपाचे या एकाच कारणाक लागून साली कितलीशी स्पर्धा तुमची दुस्मानकाय चालू आसा या दुस्मानकायेचा परिणाम जुलीचेर जावचो न्हय म्हणून ताच्या बाबान तेका कितलीशी स्पर्धा बनावले दवरले बाबा झगडी करून कांयच अर्थ ना आयज फकत लकीचो जीव गेला मनशाच्या वच्चे पयलीं सगळें बदलुया नवें सुरू करूया नवो अध्याय बरोवया नवो इतिहास रचुया कर नवो अध्याय सुरू कर बापायचो स्वाभिमान पाया पडा माडून मोगार पडला नाही तू एक याद म्हाका माझ्या धर्माचो अभिमान आसा हांव ह्या नात्याक केन्नाच मान्यताय दिवचो ना बाबा बाबा प्लीज अशें बोली नाका आमी एकामेकाचेर खूब मोग करतात भुरगेपणांत आमी वांगडा खेळटालीं खेळांतलो संवसार मांडटालीं आतां तो खरो संवसार मांडपाचो वखद आयला बाबा सांगता तेचे हांव वागतलें तुमची परंपरा जपतले साडी न्हेसतले हातीन कांकणां घालतले देवळान वयतले हांव उगे 5 मिनीट बसतले तुमी उलयता तीच कोंकणी भास उलयतले बाबा मार्कासा खातीर हांव उलय करपाक तयार हय तशें जाल्यार एक काम कर तुजे कुडींतले गिरिस्तांवाचे रगत रक्ताचो दर एक थेंब रितो कर तातूंत हिंदूचे रगत भर जातले पिपळाची साल मांडाक लायली म्हूण माड पिपळ जाना तुका कितें दिसता जो बापूय तयार जातलो हांव काय बोलयतले मनाय म्हणजे बायक मनाय समाजाक मनाय जाता जाल्यार आमच्या 33 कोटी देवाकूय मनाय पूण हांव केन्नाच वचचो ना परत एकदा तुमकां दोगांयकूय निमाणें सांगता म्हाका हें लग्न मान्य ना मान्य ना बाबा बाबा प्लीज अशें बोली नाका हांव फकत समजताना बाबा समजले बाबा समजले
नमस्कार. तुमका दिसूंक आसा हे आनी कसले भाशण सांगपाक उबे रावला, पण तुमचो चड वेळ घेनासतना आमकां जे कितें सांगपाचें आसा ते 5 मिनटांनी सांगता. श्रीदेव गोदनेश्वराच्या नांवान आमी 15 वर्सां जाली ही नाटकां सादर करतात, म्हणून सगळ्यांच्या वतीन ही 2 उतरां हांव सांगता. आमकां बायलांक सदांच सपोर्ट करपी श्री गोधनेश्वर समिती तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमकां सपोर्ट करतात. आता मेन म्हटल्यार आमकां नाटकां बसोवपाक लागून त्रास घेवपी आमचो डायरेक्टर सर श्री सुरेश तुयेकर. आमचे खातीर ते खूब कश्ट घेतात. आपल्या जिवाक नजो गोंय आसतना सुद्दां ते आमची प्रॅक्टीस घेयनासतना रावनात. आयज आमी सगळ्यांच्या वतीन तेंचो एक श्रीफळ आनी शाल दिवन बारीकसो सत्कार करपाचो म्हणून चिंतले. सराक हे सांगोंक नासले, नाजाल्यार तो नाकाच म्हणपाचो. आमच्या कडल्यान गुरू दक्षिणा कशी एक ल्हानसो प्रयत्न ताचो स्वीकार करचो. हांव कमिटीचे अध्यक्ष योगेश आसोलकर हांकां मातशी रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी स्टेजीर येवन सराक आमच्या हे दिवची. सर आमकां बायलांक असो सदांच सपोर्ट आसतो सगळ्यांचो. सर 2 उतरां कितें सांगपाचें? जितकी वर्सां जाली तें सांगला तुमकां. आतां 15 वर्सां जालीं आमी नाटकां बसयता, म्हणून म्हाज्या तकलेन विचार येयलो की आमची मानकुडी भुरगीं आसा तांकां मातशी हेतुल्ली नाटकां मदली सवय जावची. आनी आज तुमी तेंचें नाटक पळयल्यार म्हाकाय मनासून भयंकर उमेद जाली. ही आमची भुरगीं आयज जर इतकी आसात, फाल्यां कितली जातली तुमी विचार करूं शकता. आनी हो म्हाका आयज हेंच्यांनी हांवें नाका म्हटलो, म्हाका खरें म्हणजे आवडना हे सत्कार बित्कार. तरी आसतना तेंच्यांनी मुद्दम केला. सगळ्यांक तांकां देव बरें करूं म्हणटा. गोधनेश्वर कमिटी तशें गोधनेश्वर जे मंडळ आसा तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हजी 2 उतरां सोंपयता.
ना बाबा ना म्हणू नका का सारखं ओळखून जाणार काका पळून वचपाक तुवेच मदत केली मरे कोण सांगता आता कोण सांगता म्हणजे भाड्याची गाडी तुवेच केली सावंतवाडी वचून सगळी तयारी केली एक सायन तुवे मारली दुसरी त्या ड्रायव्हराक मारूक लायली लग्न लावपाचो नवदन्न सुरू करता काय कितें तुका मरे तुका घरानूच घेवंक जायना पडून गेल्ले चेडे आणि सुनेन घरान घेतली आता माझे कितें काम करता एकलो कपूरबाईचो पूत म्हजो बरे दबाज्यान लग्न करतलो असे येवजिल्ले पूण नशिबान आसूं नाका जाता ते बरे जाता माझी बायल काय ना विडो दवरून म्हाका ते तोंडपण करचे पडटले आसले तुम्ही जेतान सांगताले न्हय आपूण लग्नाक मान्यताय दिवचोच ना म्हणून बेश्टो शो मारताले शो कसलो हांव अजुनूय त्याच मताचो म्हाका हे लग्न मान्य ना ती तांचे मर्जीन लग्न जाल्या आता करता संसार हांवें म्हजी चूल वेगळी केल्या ताणे शिजयले हांव खायना आनी हांवें शिजयले तांकां दिना म्हाका जे पेन्शन येता ते म्हाका पोट भरून पुरो तूं जेवतलो लक्की मेलो ताचे उरिल्ले जेवण जेवपाक कोण ना आता अशें करात लकीच्या जाग्यार म्हाका बाना बाबा केन्ना तरी म्हाका बरें मोगान जेव म्हणात तूं कितें जावूय रे म्हाजो आतां तुका ताची बायल च्या घुतली जेव वाडटली दोगांय खंय गेल्यात तर्दी गेले बाजारान आरे वा तो खंय गेला तो तुमकां खबर आसा पूत वयतना सांगता काय कितें लग्ना पयलीं पूत लग्ना उपरांत भूत घरान आसून दिश्टी पडना दर एका आवय बापाय लग्न जातकूच पूत परको जाता मागीर ती बाजारान गेल्या हें तुमकां कशें कळ्ळें तर हेच सांगपाक आयिल्ले ताचें एक बरें खंयूय वचूं घरांतून भायर सरतना बाबा वचून येता हा अशें यादीन म्हणटा जुली तशें स्वभावान खूब बरें न्हय बाबा म्हजे तकले ताचें बरेपण कित्याक घालता प्रकाशान सांगला प्रकाशान कित्याक सांगपाक जाय आसा तें आसा हय तें हय म्हाका एक अजाप दिसता आपल्या चेडवाक पळोवन येलें म्हणून मारियो एका शब्दान प्रकाशाक विचारूंक ना म्हाका दिसलेलें मारियो आर्म घेवन प्रकाशा फाटल्यान धांवतलो म्हण कितेंय सांग मारियो मनान खूब बरो तुमच्या भाशेन न्हय चेडवाच्या लग्नाची खोस जाल्या तेका जातली चेडूं पळोवन गेले काय दर एका आवय बापाय खोश जाता आतां थोडे कितें दाखोवन दिना पूण मनांतल्यान खूश आसता हरसो आसता कोणाक कितें दिवचें पडना हरशीं म्हणून ह्या दिवडा कडेन दिवपा सारकें कितें आसा दुकर आनी कोंबयो आता मारियोचे सोयरे तुमी आता तुमी हक्कान तेंचो फोन मारून खावंक शकता तुम्ही आता परत मसाल्याचो धंदो सुरू केला ना आता हांव मीठ विकता तरी म्हणटा हा गोदळच्यान म्हजे जखमीचेर मीठ कसो चोयता काय म्हण अरे निर्मळ
कसलो पुडको येता जाल्यार चल तुझे भाभीतले हातातले वजे घेऊन यो. बाबा तुमचं मन ना म्हणून म्हाकाय ना वयता हांव पळया. हे पळय आईले हे त्याच्या हातातले वजे घे आता. कितें बाबा यादा अशा पलतीचे कसले वजे? आमकां दिसले मुखार ट्रक आयलो फाटल्यान रिक्षा येतली म्हूण. हांवें कितलें सांगलें तेंकां थोड्यो पत्यो म्हाजे कडेन दियात म्हणून, पूण कशेंच आयकना. म्हाजे कडेन ही इल्लीशी पर्स दिल्या तें आसूं. निर्मळ तूं केन्ना आयलो रे? कितें जालें? असो अजापाचो पळयता तुजी भाशा अशी अचकीत सॉलिड चेंज कशी जाली गो? बाबा पळयला तुमी ते आमची भास उलोवंक लागले. ताणे आमची कोंकणी आपणायली. कोंकणी आपणायली म्हणून जायना आमची लिपी आपणावंक जाय. हे चड जातालें ताचे कडेन. कित्याक जावचें ना पळयात तुमी. ल्हव ल्हव करून ते आमचे सगळे आपणायतले. आतांच पळयात ते काय बरी साडी न्हेसला, हातान कापणां घातल्या, कपडाक टिकली लायल्या, सामकी मोबायल कशी दिसता. माथ्यार फूल नाल घालतल्या हिंदू बायलेचो सिंगार अर्दो कुटो. बाबा बाबा ताचो हुस्को तुमी करूं नाका. घरान कसले कार्य दबाजो वा उत्सव असल्यार ते माथ्यार फूल मारतले. पूण जुली म्हाका एक सांग, आमी उलयता ती भास तुज्या ओठार घोळटा ती पळोवन आमी खूश. राव गो आमची ही भास तुका कोणे शिकयली? वर्गासार. वर्गार पळय आख्खी गाडी धुली उरलो आसो उरलो. बाबा जिबली ताळ्याकडे पावता म्हणसर मातसो टायम लागतलो, पूण जातले. पोरकासाचे प्रकाश म्हाका पोरकासारूच सांगला आपल्या पोरकासूच म्हूण म्हणून. तेका तर हांवें पोरकासूच म्हणिल्लें आवडटा. आमच्या घोवाक नांवान उलो मानिना. पूण म्हाका पोरकासानूच आसूं गो. आयक तूं गो सांगता तें. हो सांगता तेच आयक. तशेंच वाग. ह्या घरात कोण जाणटो मनीस आसा तर जुली पोतयो भितर दवरल्या का? सामान उबारून पुरो जालें. ना गो पोतयो तितल्यो जड नासल्यो. पोतयो इतल्यो जड नासल्यो जाल्यार तुका आयकलो घाम कसो येयलो रे? तूं असो ल्हान दिसता जाल्यार हांव सद्दां पोतयो उबारूंक तयार आसा. कांदड्याकडे बटाट्याचे साल उबारून चल बाबा. आतां तुमी मदींच मदत कित्याक घुसयलो? तांचो मोग काय बरो रंगार हाडिल्लो. तू कितें लोकांचे घोव बायलांचे मोग पळोवंक भोंवता रे? चल भितर. तुका कितें तरी खावपाक दिता चल. लकी ना म्हणून धिरले म्हाका दिता. म्हाका तुमचें खावपाक नाका. बरें चल तुका थंडशी सरबत दिता चल भितर. चल भितर या. लोकांचे घोव बायलांचे सगळे मोग पळोवंक भोंवता मेलो खंयचो. या बेगीन या रे भितर. बाबाचे आज खंयचे उजवाड जाले? तुमचे चौपन दिला म्हणून म्हाका सरबतान वीख घालून दिता काय देव जाणा. विश्वासान भितर चल. तुजो विश्वास आसा तुज्या बापाचेर? ना मरे मागीर बरो म्हाका सांगता. देवा गोठणी वयल्या तूंच म्हाका सांबाळले बाबा. राम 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 राम. वर्गास यो बस. हा कितले मरे
तरी आम्ही पळून वचून लग्न झाली. पहिली दिशिल्ले आम्ही करतात ते चूक म्हणून, पूण ना, पळून वचून लग्न जावनाशिल्ली जाल्यार चूक जावपाची. कितलेशेच वर्साचे आमचे हे लग्नाचे सपन साकार जाले एकाचे. तुवें कितलीशीच वर्सां पयलीं काजराचे सपन पळयिल्लें न्हय गो? हय, पूण हांव काळजाक न्हय, लग्न जालें. पण इट्स ओके, म्हाका वायट दिसना. काजार जाल्ले जाल्यार घोवा वांगडा नाचपाचे. हय, आतां नाचता. या म्हाज्या घोवाक आमी काजराचो नाच नाचोया. खरें न्ही, रावान तेप लावन येता. बारीक बारीक झगडी जातली ती जावप स्वाभाविक, पूण तांचो मोग 7 जन्म तसोच ताजो उरतलो. पळोवया कोणाचे खरें जाता तें. लग्नान 1 म्हयनो जाला मरे, 7 म्हयने जातकूच ह्या घरान यो आनी मोगाचो भोग पळय. हांव सांगता तशेंच जातलें. पळयस तूं. हांव सांगता तशें कांयच जावचें
जावचे ना पळयातूच तुम्ही हांगा यो कितें एक मिठाचे पाकीट दी बाबा तुम्ही मोठे मीठ भरून दवरला न्हय मागीर हे कित्याक दी रे तूं सांगता तें आयक हें मीठ जेवणाक वापरूंक न्हय 7 म्हयन्यांनी जी म्हजी उसरां खरी थारतली तेन्ना तुजे जखमीचे चोळपाक तिनसांच्या वेळार अशी झगडना तिनसांच्या वेळार लक्ष्मी दारान येता तुम्ही तुमची कामा करा पळया म्हाका काय सांगला काय दिसले म्हणून सांगले एक जाणटो मनीस तुका सांगता ऐकता जाल्यार ऐका
बाबी खरे आमची आता भितर अगो या का बाहेर या निर्भय आयला ऐकता बाहेर या निर्भय आयला असू दे ऐकून घेईना का किती गो बाहेर या बेगिना काय कुठले दिसता असू दे कसले काम करता असतले किती झाला किती घालता कितको वेळा उलो मारता ऐकून घेईना उलो मारपाची ही पद्धत काय कुठला म्हटल्यार किती घालता तो दिसाना कोण आयला तो अरे निर्मळ बरे कसो आसा असो बरो आसा खूप दिसांनी आयलो मरे तू हय 5-6 महिने जातले किती घेतलो तू काय नाका कित्याक काय नाका म्हणटा इतल्या महिन्यांनी आयला तू माझा साप लागीचो इश्ट मरे तुका असो धाडू येता सांग तू कितें घेतलो तू इतलो आग्रह करता जाल्यार म्हाका इल्लोसो शिरो रे रंग घालिना जाल्यार जाता ए बायले आयकूंक ना तेणे कितें सांगलें तें चल निर्भया खातीर इल्लो शिरो करून हाड निर्भय सॉरी शिरो करतले आसलेले पूण रवो सामको सोंपला रवो सोंपलो 4 दिसां पयलीं 1 किल रवो हाडिल्लो न्हू तो रोखडोच सोंपलो का तुका शिरो करून दिवंक ना एक बशी शिरे खातीर तुका 1 किल रवो लागलो घालपाक बांगडे हाडलेले तळपाक रवो जाय म्हणून ताका दिलो तुज्या पायक नुस्तें तळूंक रवे हाडिल्लो हांव म्हणटा घरांत रवो ना जाल्यार नुस्तें कित्याक तळूंक जाय सगळें हुमणान घालूंक जाय आसलें लग्नाक गेल कित्याक रवो मागूंक भोंवता काय मागोवना हांवेंच सांगलें नुस्तें रवो लावन तळ म्हणून ताचे परस रवो खंय मेळटा तें सांगपाचें तुज्या पाय कडेन पयशे नासले रवो हाडूंक जाल्यार ते दिवपाचे शीट कितलो चीप उलयता रे तूं रव्या खातीर इतलो बावळ तुका रवो जाय मरे हांव हाडून दिता तुका रवो तूं हाडून दिताले गो पूण सद्या म्हज्या इश्टाक शिरो जाय ताचें कितें आसूं रे आसूं म्हाका शिरो नाका कित्याक नाका म्हाजो इश्ट घरा येता आनी ताका जाय तें दिवंक मेळना म्हटल्यार कितें आसूं म्हाका शिरो नाका फकत इल्लीशी च्या दी ए बायले आयकूंक ना कितें सांगलें तें चल म्हाज्या इश्टाक इल्ली च्या करून हाड सॉरी निर्भय च्या करतले हाडले रे पूण दूद निकतेंच सोंपलें दूध सोंपलें काल 2 पोतयो दूध हाडिल्लें मुगो सोंपलें कशें न्हिदच्या पयलीं दूद कोणाक लागता एक पेलो पियाता फक्त एका बेलेच्यान 2 दूध सोंपले सकाळी चायेक घातले तरी उरपाक जाय एक पेलो बाबाक दिलो बाबाचें दूध वयर काडनाका बापूय तो म्हाजो आपल्या पुतान हाडिल्लें दूध पियाता तो कितें तुज्या पाय बशी लोकांच्या दारान मागोवंक भोवना पाय मदीं कितें घडटा रे दुधाच्या पोतयेचो हिशोब दिता हांव तुजो हिशोब चुकला आजून दूध उरोंक जाय आसूं रे आसूं उदिल्ले फुटले दिसता हाचे कडेन लज येता म्हाजे नशीब फुटला लोकांची बायले कसो रे कितें म्हणटा चुप सामकें चुप म्हाज्या इश्टाक लोक म्हणिल्लें म्हाका आवडचें ना आसूं म्हणून रे कितें उरिल्लें दूध खंय गेलें तें सांग तो बरी उरवना एकूच वाटी उरिल्ली आमचो बुकलो म्याव म्याव करीत पांया कडेन घुटमळटालो तेका बाबड्याक भूक लागली आसतली म्हणून उरिल्ले तेका घातले पळयलें मरे आतां हेंच्या बोकल्यांक हांवेनूच पोसप हांकांच घेवपाक दूध ना आनी बोकल्यांक पोसतात कसले भिकारते घराणे हे वरदास तोंड सांबाळून उलया तुका खातीर इतलो बोवाळ करता तुका दूध जाय मरे हांव हाडून दिता तुका दूध तूं हाडून दितलें गो पूण म्हाज्या इश्टाक च्या जाय ताचें कितें आसूं रे आसूं म्हाका च्या नाका खंयच्यान झट मारली आनी च्या मागलीशी जाली म्हजो इश्ट तूं
शेजारचे कुकले येतात आणि दूध पिऊन वतात आणि तुका कांयच दिनासतना धाडून सांग तू कितें पियातलो कित्याक म्हणून आयलो बरें दिता जाल्यार एक पेलो उदक पांया पडटा सारकी आतां आनी नळ येवंक ना अशें काय गरम हाडूं तुमी दोगांय गरम जाले आनी म्हाकाय गरम केल्या अणू धाड अरे अचकीत अशें कितें म्हणून जालें रे काय मोगान संवसार केली मरे कितें करता तें पळयला मरे ताचो उलोवपाची रीत मोगाच्या बदला मोग मेळोंक जाय हाचे तोंड सदांच पिजिल्लें आसता कितें करून दी म्हळ्यार हें ना तें ना अशें चालूच आसता ह्या बायले कडेन कितलो म्हणून फाशल्यात काडप रे आयचेच सांगता अर्दवर हाका पार्टिका कडेन हाची वाट पळयत रावलो जाल्यार म्हाका म्हाजी काकूट ना सुशेगाद बसून चेड्या वांगडा बरें किटकिट्टले राग येवपाचो न्हू थंय चडून आयलो मागीर ते कशें आयले रे आयले आसतले बशीन ना जाल्यार कोणें पावयले आसतले कंपनीक जायते जण आसता ताका पावोवपाक तुका मातशें रावपाक कितें जाल्लें लग्ना पयलीं बरो मरे वराचे वरां ताका रावतालो तेन्ना तुका पाशेंच आसलें आनी आतां ना पार्टी तेंचो कोण तरी मेलो म्हाकाय वचचें पडलें कितें रे तांची घरान कोणाचो वाडदीस आशिल्ल्या भशेन वागता काशावान ते करून सगळीं जाणां सुशेगाद पोटाक भूक लागल्यार जेवप मागीर तो प्लेट घाल्लो काशाव घेवन इगर्जेक वचप कोणाक कसलीच ताकतीक ना जाल्यार आमी हॉस्पिटलांतल्यान प्लेट घरा पावच्या पयलीं दिडी तयार 2 वरां भितर आमी पावले वसुंडेक लायलो उजो आयले घरा सांजचे बाबा अजापाचेच राव रे लग्ना पयलीं तुका तांच्यो रिती खूब आवडटाल्यो मरे मागीर आतां कितें जालें आतां सगळी परिस्थिती बदलल्या परिस्थिती वांगडा तूं कित्याक बदलना बायल बदल म्हणटा जाल्यार आत्तां बदलता कितें बदलता म्हणटा फॅन बदलता म्हणटा तो पळय पावस घुवाना गरमी वाडल्या न्ही गो कितें उदक दी तूं केन्ना लग्न जाता रे आगो बाये लग्नाची उमेद आसा पूण तुमकां पळयलें ब्रह्मचारी जावप बरो कसो दिसता जाणा मरे निर्गय म्हाजो घोव म्हाज्याच ऑफिसान कामाक आसोन म्हाका खोसीन येवचें पडटा गोवाक वराची वरां भायर दवरून ते चेड्या वांगडा किटकिट्टाले तेवूय सांग मगो आयल्या दिसा म्हाज्या पांयच्या फाटल्यान लागलेलो आसता आपल्या चेडवाक पळोवन येले पांय मागत एका उतरार कांय ना कसो म्हणटलो फायदो जालो ना चेडू फुकट खपले वर्गास नाही प्रकाश पयलीं घोवाचें नांव सामकें घेवची आब्बा इतलो बदललो निर्भय पळयलो मरे पयलीं ताका हांवें पोरकास म्हटलेलें आवडटालें हय बरोबर तुजें आवडटाले पूण 4 चौगा मदीं न्हय लग्ना पयलीं बरो मरे सगळें बदलपाचें उलयतालो धर्म रिती चेंज करपाचें उलयतालो निर्भय तुजो इश्ट कसलो तो कळ्ळो रे म्हाका कसलो भाव कितें म्हणपाचें आसा तुका झगडो नाका आसूं तुमचे कडेन उलोवप फायदो ना चल काय सायबिणी भितून वच पळयलां मरे ते कशें उलयता ते तूं मातसो वोगी रावता प्रकाश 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 तेमान पेटल्यार वाट आनीक वचतलो कितें रे एकलोच कोणा कडेन उलयता तुमची मातशी जिबली दाखयात कित्याक तुमी सांगिल्लें तें खरें जालें 7 म्हयन्या भितर तेंच्या मोगाचो फोग जालो तुमचे जिबलेक दाग आसा जाल्यार पळोवया अरे पेट्टा नाही तेचे शी बाबा बाबा तुमच्या चेड्याच्या संवसाराचो शिगमो जाला आनी तुमकां खोस भोगता हांवें सांगिल्लें
म्हयन्या भितूर तांचो मोगाचो भोग जातलो म्हूण. बाबा कितें तरी उपाय काडूंक जाय. तुम्ही ह्या घरांतले जाणटे मनीस. जाणटे मनीस